प्रार्थोया. ससनाच्या बापा, तुझो आशीर्वाद घालून यो ताळयो पवित कर आणि संतोषान आम्ही क्रिस्त रायाचो पाटलाव करताना ताचे उद्देशी सर्गींच्या जेरुसलेमाक पावोंक आमकां फावो कर. जंय तो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससना. ताळयो येदोळस बेंजार केल्यो आणि आता आम्ही आमचो पुरुषांव आराम करता. गायन मंडळी आपल्याक गायन गायत आसतना मुखार दुंपेली, ताच्या फाटल्यान कुरीस, ताच्या फाटल्यान वाती, ताच्या फाटल्यान याजक, नंतर आल्तार भुरगे आणि ताच्या उपरांत सर्व बोवार्थी लोक दोन लायनी करून भक्तीपणान वेचे. स्तुती करी तुझी रुजल्या देवा तुझ्या नावाने सियोना. जय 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 पुता दाविदाच्या. सौम्याची स्तुती करी तुझी रुजल्या देवा तुझ्या नावाने सियोना. जय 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 पुता दाविदाच्या. नावाड सौम्या जेरुसल्या नावाड देवा तुझ्या दारांच्यो किळी घट करून
जेरुसल्या देवा तुझ्या नावाडे सियोना जय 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 पुता दाविदाच्या दुसरे खंयचेच प्रजक्ताणे हे बरी केले ना केदींच ताणे उघडले ना आपले निर्णय तांकां सौम्याची स्तुती करिये तुझी जेरुसल्या देवा तुझ्या नावाडे सियोना जय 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 पुता दाविदाच्या सौम्याची स्तुती करिये तुझी जेरुसल्या देवा तुझ्या नावाडे सियोना जय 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 पुता दाविदाच्या सौम्याची स्तुती करे तू जेरुसल्या देवा तुझ्या नावाडे सियोना जय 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 पुता दाविदाच्या गडी भितर समाधान दिवन उंची गौतम दिता संवसाराक आपले फर्मण पाठोवन उतार तुर्तान धाडता सौम्याची स्तुती करी तुझे जेरुसल्या देवा तुझ्या नावाडे सियोना जय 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 पुता दाविदाच्या सौम्याची स्तुती करी तुझे जेरुसल्या देवा तुझ्या नावाडे सियोना जय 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 पुता दाविदाच्या लवे भितर हिमतो धालता करे वयता तो वता उंड्याच्या ल्हान कुडक्या बोरी सगळ्यान बरशी बुडायता सौम्याची स्तुती करी तुझे जेरुसल्या देवा तुझ्या नावाडे सियोना जय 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 पुता दाविदाच्या आईच्या मिसाक तेसावा बचपे फिरकसगरांच्या तेसावा खातीर मीस पेटोवचें सांगत आस जल्मा दिसाक अर्गां दिवन मीस पेटयता चार्ल्स रस्किना ताच्या तेसावा सांगता आमची तेसावा जेजूक ह्या वेळार आमी पेटोवन दिवया प्रार्थुया सर पदवेदरा सस्नांच्या देवा मनशा कुळाक कालतेपणाची देख दिव आमच्या सडवंदरान मनशा सैम घेवचें आनी कुर्साचें मोरान सोंसचें म्हूण तुजी खुशी जाली आमच्या जिणेंत ताच्या सोंसणीकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवानपणान वांटो मेळोवंक कणवळेन आमकां फावो कर त्या आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना आमेन.
इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वचप. थकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतार सांगूं हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीव दिल्या. एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवं हर सकाळीं तो म्हजो कान जागृत करता. सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटूंक ना, हांव फाटीं सरूंक ना. म्हाका मारतेल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली, म्हजे खड ओडतेल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले. केडणे आनी थिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. सर्वेस्वर देव म्हज्या आदाराक येता, देखून हांवें आकमनाची पर्वा करूंक ना. देखून हांवें म्हजें तोंड फातरा भाशेन घट केलां. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. देवाचें उतार हें. Mucha deva, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. मुझा देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. मुझा देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. मुझा देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पळयतात ती म्हज्यो केळकुलां करता, मोठ वळयता, तकली धलयता. सर्वेस्पराचेर तो पातयो नासलो नैवे, आतां तो ताकाच निवारून दी. जर ताचो ताका मोग आसा तर तो ताका सुटका दिवं दी, अशें ती म्हणटा. मुझा देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. वय सुन्यांनी म्हाका खोट्या मनशांनी म्हजे ठाड घाल्या. तांणी पापसिल्या म्हजे हात आनी म्हजे पाय. की सकड म्हजी हाडां हांवेंच मेजली. कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. मुझा देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. सान पौलोन पिलिपिगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, सैंबण तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लबदून रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन
गुलामपणाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणे खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कळतकर मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देखून देवान ताका अती उंच उबारलो आनी सर्व नांव प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें खुशी वेली भागवजय म्हूण ह्या नांवाक हरयेक दिमी. सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जय म्हूण हरयेक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजो क्रिस्त म्हूण सोमी. देवाचें उतार हें. लुका प्रमाणे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तच्या कष्टा मरणाची चरित्रा. वेळ लागी पावतस तो जेवणाक बसलो आनी ताचे सवें दमदुती बसले. तो तांचे लागीं म्हणालो, हांवें कश्ट सोंसच्या आदीं ह्या पास्कांचें जेवण तुमच्या सांगाता जेवी जय म्हूण हांव भोव सड आशिल्लो. हांव तुमकां सांगता, देवाच्या राजांत हाचो उद्देश जारी जायसर हें परत्यान हांव जेमचो ना. उपरांत ताणें काल्स घेवन अर्गां दिली आनी म्हळें, ही घेया आनी तुमचे मदें वांटून पियेया. हांव तुमकां सांगता, देवाचें राज येता पर्यंत दाका रोस हांव आनीक पियोवचो ना. उपरांत ताणें उंडो घेतलो आनी अर्गां दिवन मोडलो आनी तांकां दिवन म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ओपून दिवची. हे म्हज्या उडासाक करा. तशेंच जेवण जातस काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो करार. तें रगत तुमचे पासत वारोवचें आसा. पूण पळया, म्हाका पराधीन करतलो म्हजे सांगाता ह्या मेजार आसा. मनशापूत देवान थारयल्ल्या प्रमाणे वेता तें खरें, पूण ताका पराधीन करतल्याची गत कितें म्हूण सांगची. अशें करतलो तांचे मदलो कोण जायत म्हणून शिस एकामेका विचारूंक लागलें. तांचे मदें कोण श्रेश्ठ हे विशीं शिसा मदें तर्क उठलें. तवळ जेजू तांकां सांगी लागलो, संवसारी राय आपल्या परजां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात. असो अधिकार चलयतल्यांक परोपकारी म्हणटात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें कोण व्हडलो आसा तो ल्हान जावं, अधिकारी आसा तो सेवाक जावं. सांगा म्हाका, ह्या दोगां मदें कोण व्हडतो? जेवणाक बसता तो की जेवण वाडून सेवा करता तो? जेवणाक बसता तो न्हय. तरी पूण हांव तुमचे मदें सेवा करतल्या सारको आसा. तुमी ते म्हज्या कश्टान वरांनी म्हजे सांगाता रावलेले. देखून जशें म्हज्या बापान म्हाका राजवटकेचें हक्क दिला, तशें हांवूय तुमकां तें दितां. तुमी म्हज्या राजांत म्हजे सांगाता बसून खातल्यात आनी पियेतल्यात. इस्रायेलाच्या 12 कुळयांचें पालन करूंक नित्यासनांचेर बसतल्यात. सिमांव सिमांव, पळय, गोव साळणीर घालून साळले बरी तुमकां सगळ्यांक साळूंक सैतानान अधिकार मागून घेतला. पूण तुजो भावार्थ दंडल न जावंक हांवें तुजे पासत मागणें केलां. आनी तूं फाटीं परतल्या उपरांत तुज्या भावांक तीर कर. पेद्रून जाप दिली, सोमिया, तुजे सांगाता बंदेंत वचोंक आनी मरोंक सयत हांव तयार आसां. चिजून ताका म्हळें, पेद्रू, हांव तुका सांगता,
तूं म्हाका वळखनाय म्हूण 3 फावटी तूं बसता पर्यंत आज कोंबो साद घालचो ना. उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो, पयनांक चिरी भुती वा वाणोन आसतना हांवें धाडिल्ल्या वेळार तुमकां कांय पूण उणें पडलें. ताणी जाप दिली. कांय ना. जेजू तांकां म्हणालो, पूण आतां जाचे लागीं चिरी आसा तो ती घेवं, तशेंच बुती घेवं, आनी जाचे लागीं तालवार ना तो आपलो दगलो विकून पूण एक मोलाक घेवं. कित्याक हांव तुमकां सांगता, खोट्या सांगाता ताका लेखलो अशें आसा ती पवित्र पुस्तकाची सांगणी म्हजे थंय जारी जाय. वय म्हजे विशांत कितें सक्कट बरोवन आसा तें खरें जावन येता. आनी ते म्हणाले, सोमिया पळय, हांगा 2 तलवारी आसात. ताणें तांकां म्हळें, तितले पुरो. जेजू आतां भायर सरन आपले सवये प्रमाणे ओलिवेत दोंगराक गेलो आनी ते सुवातेर पावतस ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपण अशें मागा. उपरांत एक फातर उडोवयेत तितलें पयस तो तांचे तावनो वेगलो सरलो आनी दिंब्याचेर पडोन अशें मागणें करी लागलो, बापा, तुजी खुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर, तरी पूण म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं. तो वळ सर्गेन तावन एक देवदूत ताका दिश्टीक पडोन धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयलें आसता आनीक चड लालेवन तो मागतालो आनी तसो घाम रक्ताच्या थेंब्या परी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागण्याचो उठून तो आपल्या शिसा सरशी फाटी आयलो. तें खंतीन न्हिदून पडलेलें ताणें देखलें. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदून पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपण अशें मागणें करा. तो अशें उलोवन आसतनाच थंय पावलो एक लोका जमो. जुदास नांवाचो बारांतो एकलो तांचे मुखल्यान वाट व्हरून वेतालो. तो जेजूचो उमो घेवचे खातीर ताचे सरशीन गेलो. जेजून ताका म्हळें, जुदासा, उमो घेवन मनशा पुताक तूं पराधीन करताय मो? तो वळ ताचे भोंवती आसलेल्यांनी कितें घडतलें म्हणून समजून ताचे लागीं विचारलें, सोमिया, आमी तलवार काडची? तितले मनशे भितर तांचे मदल्या एकल्यान श्रेष्ठ याजकाच्या एक नौकराक तलवार मारून तसो उजवो कान कापलो. तितल्यार जेजून जाप दिवन म्हळें, सोडा तांकां, तांचें काम ते करून दी. उपरांत ताणें तसो कान आपडून ताका गूण केलो. आपणाक धरूंक आयलेल्या प्रधान याजका आनी देवाळ राखवाल्यांच्या अधिपती आनी मातबाऱ्या कुशीन घुंवोन जेजू म्हणालो, एका सोराक धरूंक आयिल्ले बरी तालवारी आनी दांडे तोणके घेवन तुमी आयल्यात मू? सदां न्हीत हांव देवाळांत आसतलो तरी तुमी म्हजेर हात घालोना. पूण ही गडी तुमची आनी पदवी अनकाराची. उपरांत ताणी जेजूक धरून श्रेष्ठ याजकाच्या घरा व्हेलो. पेद्रू पयशिल्ल्यान ताच्या फाटल्यान गेलो. आंगणांत मोदेंच आकठे घालून भोंवतणी तें बसून आसतना तांचे मदेगांत पेद्रूय वचून बसलो. उज्याच्या उजवाडान आकटे सरशी बसून आसलेल्या पेद्रूक कोण एकले साकर नेन देखलो आनी ताका बरो करून पळयोवन ती म्हणाली, ओई ताचे सांगाता आसतालो. पूण ताणें नाकारून म्हळें, स्त्रिये, हांव ताका वळखच ना. थोड्या वेळा उपरांत आनी एकल्यान ताका पळयलो आनी म्हळें, तूंय तांचे मदलो एकलो? पेद्रून जाप दिली, हळेया, हांव न्हय. उपरांत सोडून एक वरा उपरांत आनी एकलो बसून म्हणा लागलो, खंडीत जावन वो ताचे सांगात आसतालो, कित्याक वो एक गलिलयागार. पूण पेद्रू म्हणालो, हळेया, तूं कितें म्हणटाय तें म्हाका समजना. आनी तेच घडये तो उलोवन आसतनाच कोंब्यान साथ घालो. तो वळ सोम्यान पाटी घुंवोन पेद्रूचेर दिश्ट घाली. आज कोंब्यान साथ घालचे आदीं तूं म्हाका 3 फावटी नाक करतलोय. सोम्याच्या ह्या उतरांचो पेद्रूक उगडास आयलो आनी भायर वचून तो गळगळ्यान रडलो. जेजूचो पारो करनासलेल्यांनी ताची केळकुळा केली आनी ताका मारलो. ताच्या दोळ्यांक वस्तूर बांदून ताचे लागीं ताणी विचारलें, तुका मारलोलो कोण म्हूण प्रवाद कर, सांग पळया. आनी ते ताका अकमनाची हेर जायती उतरां उलयताले. दीस उजवाडतस सुदेवांच्या मातबारी
प्रधान याजक आनी शास्त्री सांगाता मेळ्ळे आनी जेजूक आपले सभे हुजीर हाडून आयले. ताणें ताका विचारलें, तूं क्रिस्त वय जाल्यार सांग आमकां. जेजून जाप दिली. हांव तुमकां सांगीन जाल्यार तुमी म्हाका सतमुनचे नात आनी हांव तुमकां सवाल करीन जाल्यार तुमी म्हाका जावपय दिवचे नात. ह्या फुडां मनशा पूत सर पदवेदार देवाच्या उजवेशी बसून आसतलो. तो वळ तांणी समेस्तांनी ताका विचारलें, तर तूं देवाचो पूत? जेजून तांकां जाप दिली. हांव म्हूण तुमीच सांगलें. ते म्हणाले, आनीक साक्षांची आमकां गरज कितें? आमीच ताच्या तोंडांतलें आयकलें न्हय? तितल्यार ती सगळी सभा उठली आनी ताका तांणी पिलाता मुखार व्हेलो आनी ताचे पिर्याद मांडून ते म्हणाले, हाणें आमच्या पोरचेक उपराट आयतना सेजार चक्रवर्तीक खंडणी दिवंक आडायतना आनी आपूण क्रिस्त एक राय म्हणटना आमी हाका धरला. पिलातान जेजूक विचारलें, तूं जुदेवांचो राय? जेजून जाप दिली, कितें तें तूंच सांगताय. तो वळ पिलातान प्रधान याजकांक आनी लोकांच्या जम्यांक म्हळें, म्हाका ह्या मनशा थंय कसलोच गुन्यांव मेळना. पूण ते आनीक चड दांबून म्हणाले, आपले शिकोवणेन जुदेयाच्या सगळ्या लोकांक तो उसांबोळ करता. गलिलेयांत सुरू करून हांगा पर्यंत ताची चळवळ पावल्या. गलिलेया म्हळें ते आयकून पिलातान तांचे लागीं विचारलें, वो मनीस गलिलेया गर्वे? आनी तो हेरोदीच्या अधिकाराखाल पडटा म्हणून ताका कळी जातस ताणें ताका हेरोदीस हरशीं धाडलो. हेरोद त्या दिसांनी जेरुसलेमांत आसलो. जेजूक पळोवन हेरोदीक भोव चड संतोश जालो. ताचे विशयान ताणें जायतें आयकल्लें देखून जायतो काळ तावन तो ताका पळोवंक आशेतालो. ताणें केल्लें एकपणी आश्चर्य आपूण पळयतलो म्हणल्यार भरवशान तो आसलो. ताणें जेजूक सपार तरांनी सवालां केलीं पूण ताणें एकाकी जाप दिली ना. प्रधान याजक आनी शास्त्री मुखार येवन कठिनायेन ताचेर गुन्यांव मांडटलें. शेकी हेरोदीन आपल्या शिपायां सभे मेळोवन ताची केळकुळा केली आनी आत्मान करचे खातीर ताका धवो तगलो न्हेसोवन ताका पिलातास हरशीं पाटी धाडलो. तो वळ पर्यान एकामेकाक दुस्मान म्हणून आसलेले पिलात आनी हेरोद त्या दिसा तावन परत्यान इश्ट जाले. पिलातान आतां प्रधान याजकांक मतबऱ्यांक आनी लोकांक सांगात आपोवन तांचे लागीं म्हळें, वो मनीस लोकांक उपराटूंक लायता म्हूण सांगून हाका तुमी म्हजे सरशीं हाडला. पूण पळया, हांवें तुमचे मुखारच ताची तनकी केली. तरी पूण तुमी ताचेर मांडलेल्या पिर्यादी विशांत ताचे थंय म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. तशेंच हेरोदीकय मेळ्ळो ना. देखून ताणें ताका आमचे सरशीं पाटी धाडला. तर मोर्न फावो जावचें तसलें कितेंच ताणें केलें ना म्हणून स्पश्ट जाता. देखून हांव ताका शिक्षा लायतां आनी सोडतां. पूण त्या सगळ्या जोम्यान बोबमान म्हळें, हाका खाड, बाराबासाक आमकां सोडून दी. शहरांत हाणें उठयले खटकायेक आनी केल्ले कुणयेक लागून हाका बंदेन घाल्लो. पिलात जेजू कसो सोडिसय म्हणल्यार इराद्यान परत्यान जोम्या लागीं उलयलो. पूण ते कुर्साय ताका म्हणून बोबाट मारूंक लागलें. तिसरे फावटी पिलात तांचे लागीं म्हणालो, ताणें कितें अन्याय केला? मरणाची शिक्षा फावो तसलो गुन्यांव ताचे थंय म्हाका मेळना. देखून ताका जेरबान मारून हांव ताका सुटका दितां. पूण ते आनीकी ताळो पिंजोवन ताका कुर्सार मारी जाय म्हणून उपराट्यो बोबो घालूंक लागले आनी क्रमेण तांचे हाट जिखले. तांणी मागलेल्या प्रमाणेच करी जाय म्हणून पिलातान हुकूम दिली. खून आनी खटकाये केल्ल्याक तांचे अपेक्षे प्रमाणे ताणें सोंड दिलो आनी तांकां जाय तशें करूंक जेजूक तांचे आधीन केलो. जेजूक घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमांव नांवाचो नाडाक गेल्लो ते वाटेन पाटी येतालो. तो तांकां मेळ्ळो. ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो. वडेक लोकां जमो जेजू फाटल्यान वेतालो. तांचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडतल्यो आनी विळाप करतल्यो. जेजून तांचे कुशीक घुंवून तांकां सांगलें, जेरुसलेमांच्या धुवानो, म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्या बाळां पासत रडा. अशें म्हणचे दीस येतले वांजड्यो प्रसूत जावंक नातुल्यो
आनी पाणो दिवंक नातल्यो स्त्रियो बागीस सय तवळ ते पर्वतांक म्हणटाले आमचेर पडा आनी दोंगराक आमकां दांपून व्हरा. जर जिव्या लांकडाक अशें घडता तो सुक्या लांकडाक कितें घडना जायत. जेजू सांगता दोग अपराध्यांकी ताणी जिवेशी मारूंक व्हेल्लें. कट्टे नांवाचे सुवातेक पावतास थंय जेजूक ताणी कुर्सार मारलो आनी त्या दोग अपराध्यांकी एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक कुर्सायलो आनी जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेनांत. उपरांत सोडती घालून ताची आंग वस्तुरा ताणी आपणा मदें वांटेकन घेतली. लोक लागसार रावन पळयत आसलो. तशें मुखंड ताका केंडून म्हणटालें, हेरांक ताणें बचाव केले. वो देवाचो क्रिस्त विंचलोलो वय जाल्यार तो आपणाकच बचाव करूं. शिपाई ताची किळकुळा करताले. ते ताचे सरशी वचून ताका आंबट वायन दिवन म्हणटाले, तूं जुदेवांचो राय जाल्यार तुकाच बचाव कर. ताच्या माथ्या वयर हो जुदेवांचो राय ही उतरां बरोवन घाल्ली. उमकळयल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा कर म्हणालो, तूं क्रिस्त वय जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर. तवळ दुसरो जाप दिवन ताका बेस्तावंक लागलो, तूं कांय दीस शिक्षा पावो जाल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेनाय वे. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्यांक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां, पूण आनेक सलिस्स सूख आदारली ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता, आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलोय. इतल्यार सुमार 2 पार जावंक पावल्लो आनी 2 पाराची 3 वरां पर्यान सुर्याक दंपान पडलें आनी सगळ्या गांवार खाळोक पडलो. देवाळाचो पडदो 2 वांटे जावन पडलो. तेदवा जेजून वटल्यान बोप मार म्हळें, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. हांगासर आमी तिमी मोडची. घडलेलें तें पळयून शतपती देवाक होगलाप दिवन म्हणालो, निजाकी वो मनीस एक निरापराधी. ही दिश्ट देखूंक जमो जाल्लो लोक पडलेलें तें पळयून घडलेलें तें पळयून आपली हर्दी बडोवन घरा पाटी गेलो. जेजूचे वळखीचे समेस्त आनी गलिले तावन ताचो पाटलाव करून आयिल्ल्यो स्त्रियोय पयस उब्यो रावन ह्यो संगती पळयून आसल्यो. आतां जुदेयाच्या आरिमातेया शहरांतलो जुजे नांवाचो एक निवासी आसलो. तो एक बरो आनी नितीवंत मनीस. देवाच्या राज्याच्या येण्याची तोय वाट पळोवन आसलो. जुदेवांचे सनेद्रीन सभेचो सांदोतो, पूण सभेच्या तीर्पाक आनी कामांक ताणें कबलात दिवंक ना. ताणें पिलातसरशी वचून जेजूची कूड मागली आनी उपरांत ती कुर्सा वयली सकला देंवयली आनी येदोळ पर्यान कोणाकच दवरूंक नासलेल्यो तसल्या कडपान पकरलेल्या फोंडांत निके पेली. तो दीस शुक्रार म्हणजे तायारेचो दीस आनी सबत सुरू जावंक थोडोसो वेळ आसलो म्हणयेत. गलिल्या तावन जेजूचो पाटलाव करून आयिल्ल्यो स्त्रियो ताचे सांगाता गेल्यो. ताची समाधी आनी ताका निके पेल्ली रीत तांणी सत्रायेन पळयली. उपरांत घरा वचून सुगंध द्रव्य आनी मागचीं तेलां तयार केली आनी सब्बता दिसा कायद्या प्रमाणे तांणी विशेव घेतलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जेजू जेरुजलेमाक जैते वोंत प्रवेश जाल्लें तें घडीत आयच्या ह्या बागी दिसा आमी नियाळत आसतना जेजूच्या कश्टा मोरणाचो आयतार आमी संभ्रमताव आनी हाचे मुखांतर ह्या बागेवंत हप्त्याक आज आमी सुरवात केल्या.
जेजू आमच्या हर एकल्या खातीर कुर्साचें मोराण मेलो. ओली उताळ्यो घेवन जेजू सांगता तो लोक संभ्रामीक रितीन जेरुसलेमाच्या तेंपलाक वेता आसतना ओजान्ना म्हणल्या उद्गारा सांगता जेजू एक राय म्हणून तांणी मानून घेतलें. झकारिया पुस्तकाच्या ग्रंथांत अध्याय 9 ओळ 9 आमकां सांगता सियोनाच्या तुवे संतोष पाव तुजो राय एका गाडवाचेर बसोन तुजे सरशी येता. वय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमचो जेजू राय एका गाडवाच्या पाठीचेर बसोन संभ्रामीक तरान थंयसर येवचें तें दृश्य आयच्या दिसा आमी सुवार्तेंत हांव आयकल्लें. आयकत हांव गाडाव एक सादी मनजात पोरण्या सोल्ल्यांत शांतीचो संदेश पासारच्याक गाडवाचेर बसोन वेताले दाखले आमकां आसात. आनी हांगासर शांतीचो कुंवर जेजू गाडवाचेर बसोन एका सादिया मनजातीचेर बसोन आपूण कालतो राय आपूण सेवाक म्हणून दाखोवन दिवच्या खातीर एका गाडवार तो आयलो. ताकाय एक खंयची दुसरी मनजात गोडो वापारी येतें आसलें पूण ताणें तशें करूंक ना. पूण ताच्या बदलाक तो गाडवाचेर आयलो. गाडाव एक शांतीचो संकेत म्हणून आमी समजून काण घेवयेत. शांतीचो कुंवर गाडवाचेर येवचें ताच्या पोरचेक मेळोंक ओजान्नाच्या उद्गारा सांगता लोकान ताका राय म्हूण मानून घेवचें. संभ्रामीक तरान त्या वाटेक आपणाची वस्तुरां थंयसर आंतुळ्ळो एका रितीचो स्वागत करचो. ताळयोच्यो ओलीव ताळयो घेवन थंयसर ताका स्वागत करचें असलें आमकां पळोवंक मेळटा. पूण मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, मनशाच्या जिवितांत दोन कुशी आसात, कश्ट तशेंच संतोष आसा. जेजूच्या जिवितांत ह्यो दोन कुशी आसल्यो. जेजूक राय म्हणून ओजान्ना दाविदाच्या पुता म्हणून उद्गारलेली तीच पर्जा थोड्याच दिसांनी जेजूच्या दुस्माना सांगता मेळोन म्हणाली काड ताका कुर्साई ताका. आयच्या 5व्या वेळार आमी आयकलीं ती उतरां. तोच लोक जय घोश घाल्लो. जेजूक तांणी धिक्कार केलें, तिरस्कार केलें. वो आमकां नाका, कुनिगार आमकां जाय. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जेजूच्या कश्टा मरणाचो आयतार आज आमी आचरण करतना आमी एका रितीन असल्याच समाजेंत जिवन आसाव. निरापराध्यांक आज शिक्षा लाभता. निरापराधी न्हय आसले बरें करून भायर भोंवन आसात. कित्याक तांच्या कुशीन झुजचे मनीस जायते आसात. पूण निरापराध्या सांगता झुजचे भोव थोडेच देखून आज जेजूच्या कश्टा मरणाचो आयतार आमी संभ्रमत आसतना आमी उडास दवरी जाय. जेजूचें कश्ट मरण आमच्या बरवोशाचो एक संकेत. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी आसाव. यात्रिकाची बरवोशां जावंक आमकां आपोणें आसा. आमचो बरवोसो केदींकच आमकां निराश करिना. सांब पावलून रोमाकारांक बरयल्लीं ती उतरां अध्याय 5 ओळ 5. जेजूच्या जिवितांत ती बरवोसो निराश जालो ना. देखून त्या गेत्सेमानी मळयांत बापाची खुशी समजोवंक ताका कश्ट भोगल्या वेळार तो थंयसर कस्तालो. बापा तुजी खुशी वय जाल्यार म्हजे वयले खाल्स तूं निवराय म्हूण ताणें सांगलें. जाल्यार मुंदारून तो म्हणालो बापा तुजी खुशी जावं. तुज्या कुशेक हांव काल्तिमान घालतां. किर्तनकाराची ती 22 उतरां 22वी उतरां आज आमी किर्तनांत आयकल्लीं. मुज्या सोमिया मुज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. एका रितीन निराशपण जेजूच्या जिवितांत ताका अनुभव करूंक मेळ्ळें. पूण त्या निराशपणान तो रावलो ना. बरवोशाच्या वाटेन बापाचेर ताची दिश्ट ताणें गंसयली. कोण बापाचेर दिश्ट गंसयता तो ह्या जिवितांत निराश जायना. पळया त्या 5व्या वेळार आमी आयकलें पेद्रून जेजूक नेगार केलें. ताका वळखच ना म्हणालो. पूण जेजून ती मोगाची दिश्ट आपल्या मोगाच्या शिसाचेर पेद्रूचेर घाली. मोगाची एक दिश्ट पेद्रूचें सगळें जिवीत बदलूंक शकलें. तर मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आज हांव आनी तुमी ह्या भाग्यवंत हप्त्याची सुरवात करता आसतना जेजूच्या कुर्सांतय आमी कंसोवची ती मोगाची दिश्ट म्हज्या आनी तुजें जिवीत बदलावणेचें करूंक साध्य जाता. देखून हांव आनी तुमी क्रिस्तांवां
पवित्र स्नानाच्या संस्कारा मुखांतर हो एक वर्तो भावार्थ आमकां मेळ्ळा. थंयसर लोकांनी तांची वस्तुरां कितें आसलीं थंयसर पातलायलीं. आज जेजू आमचे तावन खंयचीय वस्तुरां या कितेंय आशेना. बगार आमचे तावन एक नितळ काळीज तो आशेता. पवित्र स्नानाच्या संस्कारा मुखांतर आमी जेजूक आमी नेसल्या. थंयसर तोवी मुस्तायकी आमकां दिल्ली. तो एक शांतीचो संकेत, नितळायचो संकेत, धोवी मुस्तायकी. तूं क्रिस्ताक नेसलाय त्या दिसतावन हांव आनी तुमी क्रिस्ताक न्हेसून आयल्या. क्रिस्ताचें जिवीत आमचें कर्ण एका न्हय एका रितीन आमच्या कुटुंबांत, आमच्या शेजारा वाडयांत, पिरगजींत आमी जियोन आसा. जियोन ना जाल्यार आसतावन आमी तें जियोवचें, बऱ्या रितीन जियोवंक प्रयत्न करूंक जाय. आनी ह्या आमच्या जिविताच्या वाटेर आमी एकसुरें न्हय म्हणलें सदांच आमी उडास दवरी जाय. थंय जेजू कश्टात आसतना बापाची खुशी कितें म्हणलें समजोंक ताका कश्ट भोगता आसतना, कित्याक ताचें थंय मनशां थंय बाचल्लें. त्या वेळार आमकां ती उतरां आयकोंक मेळ्ळी. सर्गीचो देवदूत आयलो खंय, प्रत्यक्ष जालो आनी ताका धैर्य दिवंक लागलो. देखून आमच्या कश्टांच्या पयणा वेळार मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमी कोण्णी चिंतचें नाका. आमी एकसुरें आमकां सांडून घालां, ताणी सांडून घालां, आनी सांडून घालां, म्हाका कोण्णूच सुद्दां असल्या निराशपणाच्या उतरांनी आमकांच आमी निराश करचे नाका. बगार आमकां बरवोसो दिवचो जेजू आमच्या सांगात आसलो. जेजूच्या कश्टा वेळार बापान ताका सांगात दिलो. ती कश्टांची खालस पिवंक देवान ताका आदार दिलो. तो सुदेव आमच्या जिणये पयणार आमकांय सांगात दिता. हांव आनी तुमी एकसुरी न्हय, हे जिविताचें पयण मोठवें जावंक पुरो ह्या संवसारांत, पूण त्याच क्रिस्ता थंय विश्वास दवरून जेजूच्या त्या स्वादीक कुर्सांतय आमची तिश्ट हर एक दिसा कोंसोंक. केदाळ आमच्या जिणयेंत निराशपणाची मोडां येता आसतना हें म्हजे वरवीं जायना, म्हाका म्हज्या कुटुंबांत एकवटान जियोंक जायना, म्हज्या भावा भयणी सांगाता मोगान जियोंक म्हाका कश्ट भोगतात, हेरां थंय पारीकपण घेवया म्हणली चिंतना येता आसतना मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमी जेजू बरी आमची तिश्ट त्या कुर्साचेर कोंसोंक जाय. किर्तनकार म्हणटा ताचे थंय तुमी पळया आनी तुमचें जिवीत बदलतलें. लुक एट हिम अँड बी रेडियंट. केदाळ आमची दिश्ट सोम्याचेर आमी कंसयता, आमचें जिवीत बदलता. देखून सांत पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या 2 अध्यायांत 5व्या अध्यायांत 17 वळींत आमकां सांगता, कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता जाल्यार तो एक नवी रचना जाता. आज मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो ह्या जेजूच्या कश्टा मरणाच्या आयताराची संभ्रम आमी चलयत आसतना आमी हर एकली क्रिस्त थंय आसा. कोण क्रिस्त थंय आसा तो एक नवी रचना जाता. आमचें थंय आसलें उणेपण तें थंयसर भरती जाता. उणेपणांत आमकां देवाचो सांगात भोगूंक आमकां मेळटा. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो सगळो भाग्यवन दापतो आमच्या बऱ्या करण्या मुखांतर आमची जिणी पेल्याच्या सेवेंत जियोंक आमी प्रयत्न करया. शांतीचो कुवार गाडवार बसून आयिल्लो सगळ्यांतल्यान शांती ताणें प्रगट केली. आज ही शांती आमच्या काळजांनी, आमच्या मनांनी, आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या शेजारा वाडयांत, पिरगजींत हाची गरज आसा. सगळ्यांतल्यान अशांतीची लारां पळोवंक आमकां मेळटा आसतना, सगळ्यांतल्यान अशांतीची मोडां आमकां पळोवन येता आसतना, हरी एका दिसा आमी सकाळीं उठतना आमी तें पळोवचें वार्तापत्र आमकां निराशाच्यो सुख खबरो हाडून येता आसतना हो संवसार इतलोच सुगी, आमी इतलें काम करता, आमी इतलें वावर करता, हाच्या उपरांत कितें आसा? एक निराशपणाची चिंतना आमकां दोस्त आसतना मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो जेजूचें जिवानपण ताचे कश्ट आमकां नवो बरवसो हाडून दितात. देखून आमी निराशपणान जियोवचें नाका, बरवशाची यात्रिकां जावंक प्रयत्न करया. एका आर्च बिस्पान सांगल्ली ती उतरां, आमी क्रिस्ताचो लोक, विंचून काडलेलो लोक आमी जाल्यार थोडे पटी वी आर चोजन पीपल बट एट टायम्स वी एक्ट एज इफ वी आर फ्रोजन पीपल. आमी विंचून काडिल्ली पोरसां, पूण साबार पोटी ह्या साबार संदर्भांनी हांव आनी तुमी शळमोडे क्रिस्तांव जावन जियोंक प्रयत्न करता. आसतावन हांवें आनी तुमी शळमोडे क्रिस्तांव जावन जियोवचें नाका, उर्बेवंत क्रिस्तांव जावन, सेवा दिवचे क्रिस्तांव जावन जियोन क्रिस्तान आमकां हाडिल्लें तें मिसांव आमच्या कुटुंबांत, शेजारा वाडयांत खंयसर आमी वेताव थंयसर क्रिस्ताचो परजळ जावंक आमी प्रयत्न करया. कित्याक आमी क्रिस्ताकच नेसल्या. तर क्रिस्ताचे कश्ट आमच्या जिविताचो
दिसटाव बदलोवचो तसलो जावं दी. तर ह्या येवकारिस्तांत आजार जावचो जेजू आमची दिसा दिसाची जिणी जेजूचेर वंदोवन जियोंक आमकां कृपा दिवं दी आनी वो सगळो बागेवंत आपतो आमची जिणी आनीक बागेवंत करूंक आदार असो जावं दी म्हूण मागया. आमेन. उबे रवया आमचो भावार्थ आमी आतां उसारया. एकाच देवा सतमंता सर पदवेदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वींचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचना एका सोम्यांक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो सपूत सर कळा आनी बापातान जल्मला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातान उपजल्लो खरो देव तो देवातावन जल्मला ताका रसूंक ना बापाच्या सैंबासो ताचे वरीन सर वस्तू केल्या आमा मनशा पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सर्गार्थां तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मुरीचे उदार ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंच पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मोरान सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवान जालो सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो राजवडकीक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्या सतमंता ईश्वर आनी जीवदाता तो बाप्पा आनी पुता आतां आनीप जाला बाप्पा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक एका धर्मदुतारीन स्थापिल्ले देव सभेक सतमंता पातकांच्या बक्षऱ्यां खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी ससनांच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. देव आमचो मोगाळ बाप आमी ताची भुरगीं देखून त्या बापा लागीं आतां आमची मागणी आमी उबारया. बापा तुज्या पुता जेजूची देख घेवन तांचे जिणयेच्या कश्टान मरिपात लोकांक बावरता प्रमाणे जियोंक पापा साहेब गवळी बाप आनी याजक मार्गदर्शन दिव म्हूण मागता. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. समेत सरकारी अधिकारी आनी समाजाच्या फुडाऱ्यांनी लोकांच्या उदरगती खातीर वावर करिशे आनी शांतीचे राज स्थापीत करूंक गरज आसची कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमच्या समाजींत आनी कुटुंबांनी कश्टांच्या समेत लोकांक तुका समर्पिता. तांच्या कश्टांचे परिस्थितीन तांणी भवर्त साणीनासतना तुजेर भरवसो दवरून जियोंक आनी तुजी काकूळट अनुभव करूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्र रक्षण करच्या सोजेरांक विविध रितीन आमच्या कश्टा वेळार आदार दिवच्या वैजांक नर्सांक समाज सेवाक तुजे कृपेन बर आनी तांकां बऱ्या भलायकीन सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी आजार जाल्ल्या आमी सोमेस्तांनी तुज्या पुता जेजूच्या कश्टाचे आनी जैतेचे देख घेवन धैर्यान आमचें जिवीत फुडें व्हरिशे आनी जेवसराच्या सक्तीन जैत व्हरिशी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडीभर आमच्या गरजां खातीर आमी मागया. आमच्या कुटुंबां खातीर कुटुंबांतल्या सर सांद्यां खातीर पिडेस्त आमच्या भावा भयणींचो उडास काडया तांचे खातीर आमी मागया. सर्गीच्या बापा तुजे मुखार दवरली सर आमची मागणी तूं दयेन आयकून घे. तुज्या पुताच्या कश्टां मोर्दनाच्या पाशवांत आमी आज प्रवेश जाता. ताच्या कश्टांचो अनुभव आमी जोडूंक त्या मरिपात पुनर्जिवनपणाच्या संतोशांत फावते बरी वांटो घेवच्याक आमकां साथ दी जाय शंकर आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. सर्वेस्परा आमच्या कणवळ्या बापा तुज्या एकल्या सपुता जेजूच्या कश्टां मरना वरवीं तुजें बक्षाणें आमकां बेगीनच मेळो. आमच्या कर्त्यांक तें फावो न्हय तरी जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम यज्ञाक लागून तुज्या दयाळ काळजाचो माया मोग आमी भोगूंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणांच्या देवा सर्व कळे आनी सर्तय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निरापराधीतो तरी पातक्यां खातीर ताणें कश्ट दग सोंसले आनी आपणाक फावो नासलेली ख्यास्त नश्ट्या मनशां पासत आपणाचेर घेतली. ताच्या मर्नान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतलें. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचे दळबार ताका मान बहुमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात. बापा करस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकनता कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन सर्जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती तावन आस्तम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक काशा परजातूं जमयत आसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यांत ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरपता. तो पराधीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगात पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करा.
पवर्तसो गुट परगटुया बापा आमचे सोडवणे पासत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मोर्नांचो ताच्या आनंद बरीत पुनर्जीवनपणांचो आनी सर्गार चडण्यांचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्र पोन दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मोर्नान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत ओंकार मरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या भाग्यवंत जुजेच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दैजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पिटर पौल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर तुझे हुजेर तुवें एकठांय केल्या ह्या कुटुंबाची मागणी दायेन आयकून घे कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक माई पासान तुज्या राजान घे थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हणून आमकां बरवसो आसा क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देश सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या ससना आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धर ताणें शिकयल्लें प्रार्थना मेतान धैर्यान म्हणया आमच्या बापा समकाय तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत आमचो दिसपडतो रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिना सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया कर ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटाय आनी सर आकांतांतली वाटाय सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ
तुजी येत आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. सौम्यांची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दिया. ही देवाची शळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शळयेच्या जेवणाक आपयल्यान आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना. त्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटा.
प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, अप्रूप देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. खुर्साक खिळायलेली जेजूची कूड जाली आमचें कान, आनी खुर्सार वारयलेलें रग जालें आमचें पिवन. ताचें मरण आमचो भावार्थ घट करता आनी आमच्या काळजांनी विश्वास पेटयता. तर ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं शेवट पर्यंत तीर रावूंक आनी बरोवशान आशिल्ली सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. त्यास जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. देवाच्या कृपेन काजर जातात सोहन एरल फेरावो, पूत रिचर्ड फेरावसो आनी रिटा ललिता फेरावसो आद्यापाडी फिरगजेसो. लविटा अनिशा डिसोजा लागीं दू जॉन एंड्रू डिसोजाची आनी तेरेजा लिना डिसोजाची पंपय दुसऱ्या वाड्याची बचप्या फिरगजेची ही तिसरी चीट. हांचे मदें काजराक ह्या सैरीकेक कसली अडकळ आसा म्हण तुमकां कळीत आसा जाल्यार इगर्ज मतेच्या वडिलांक कळोवंक तुमकां कायदो आसा. आदल्या आयतारा ಒಟ್ಟುಗ್ जाल्ली काणीक रुपये 24,600 वाड्या जमती. आज संजेर 4 वरार फातिमा पयल्या वाड्यांत प्रेसिल्ला डिकोनाच्या घरा, सान फ्रांसीस पयल्या वाड्यांत क्लारा डिसोजाच्या घरा आरडी कंपाऊंड, जेजूच्या पवित्र काळजाच्या वाड्यांत जोसेफ लिना मोंतेरोच्या घरा 4:30 वरार बाळोक जेजूच्या वाड्यांत लिडविन डिसोजाच्या घरा, सान पाऊल वाड्यांत फ्रेडरिक लोबोच्या घरा, सान जुआंव पॉल दुसऱ्या वाड्यांत मार्गरेटा लोबोच्या घरा, सान आंतोन वाड्यांत रॉबर्ट डिकोनाच्या घरा, सान जुआंव वाड्यांत सिरिल वेगसाच्या घरा, भगवंत कुटुंबाच्या वाड्यांत सर्पिन क्रास्ताच्या घरा, सान जुजे वाड्यांत हेलेन डिसोजाच्या घरा वाड्या जमत्यो आसतल्यो. तशेंच 5 वरार लोड्स वाड्यांत फ्रँकलिन मॉरसाच्या घरा कुर्सावाट आसतली. आज संजेर 6 वरार भगवंत कुर्सा वाड्यांतल्या चारित्रीक कुर्सा मुळांत भगवंत कुर्सा वाडो, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचो वाडो आनी फेर्मुदे विर्गजेचो वेलांकणी वाडो सांगाता मेळोन कुर्सा वाटेचें भक्तीपण चलोवन व्हरतात. ह्या भक्तीपणांत तुमकां वांटेली जावंक गुरकारांनी आमंत्रण दिलां आनी विनंती केल्या. ICYM बचपे गटाक एप्रील 20 तारखेर पास्का फेस्ताच्या दिसा सांजेर 5:30 वरार आपलो वार्षिकोत्सव आचरण करतात. ह्या सुवाळ्यार आलिसबायन वण्ण धरला म्हणलो कोंकणी हास्यमय नाटक फिरगज वाठारांत आमच्या फिरगजेच्या युवजनां आनी कलाकारांतावन प्रदर्शन जातलो. ह्या संभ्रमाक सर फिरगजकारांक मोगाचे आनी वत्तायाचे आपोवणें दितात ICYM अध्यक्ष मेलरिया सल्डाना आनी सर्व सांदे. ICYM बचपे गटाकान आसा केल्ल्या लावदातो सी अंतरवाडो जडां लावचो स्पर्धो तशेंच ऑनलायन नकली नॅशनल स्पर्धेची बहुमानां एप्रील 20 तारखेर ICYM वार्षिकोत्सवा दिसा दितेल्या. हो हप्तो भगवंत हप्तो. भगवंत हप्त्याची मांडावळ ह्या परी आसतली. येवचो ब्रेस्तार निमाणो ब्रेस्तार सकाळी 6:30 वरार एक सादें मीस आसतलें. सोमयाच्या निमाणे जेवणाचे संभ्रमीक मीस सांजेर 5:30 वरार उक्त्या मैदानार चलोवन व्हरतल्या. ह्या मिसाचेर पांय धुवची सेरेमनी आसतली. मिसा उपरांत पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आसतलें. निमाण्या ब्रेस्तरा मिसा वेळार वट्टूक जावची काणीक याजकांच्या भलायके निधी खातीर जावन आसतली. ही काणीक आमी बिस्पाच्या निवासाक दंड दितल्या. निमाण्या ब्रेस्तरा विशेवाची आल्तार सोबोवंक आबोली कळ्ळे दिवंक मौन आसलेल्यांनी ब्रेस्तरा सकाळीं 10 वरां भितर हांगासर हाडून दिवचें. येवचो शुक्रार निमाणो शुक्रार. सोमयाच्या कश्टा मरणाची पवित्र रीत सकाळीं 8 वरार कुर्सावाटेच्या भक्तीपणा सोबे हांगासर उक्त्या मैदानार चलोवन व्हरतल्या.
तशेंच सोमयाच्या मरणाची पवित्र रीत सांजेर 5:30 वरार आरंभ करतले हांव. तुमी सर्वांनी कुर्सा वाटेक आनी संजेच्या सेरेमनींत भाग घेवंक उलो दिता हांव. निमाण्या शुक्रारा कुर्साच्या नामाना वेळार वट्टूक जावचें दान बुके आनी पिडे विरोध संघटना खातीर जावन आसा. हें दान बिसायबाच्या निवासाक आमी दंड दितले हांव. निमाण्या शुक्रारा पवित्र सक्रामेंत विशेवाच्या आल्तारीर दवरतले हांव. तुमी तुमच्या वेळा प्रमाणे हांगासर येवन मागणें करचें. निमाण्या शुक्रारा जिंजवार करूंक आनी मास काय नासतना रावंक पवित्र सभेचो कायदो आसा. येवचो शनवार हालेलुयाचो शनवार दिसा मदें खंयचीच धार्मीक कार्य आसची नात. पास्कांच्या जागरणेचें संभ्रमीक मीस सांजेर 7 वरार आरंभ करतले हांव. मिसाक हजर जावच्या सर्वांनी येता आसतना वाती हाडूंक आसात म्हणलो उडास दवरचें. दुंप बेजार करूंक आसल्यार वेळार हाडन हांगासर आल्तारी लागीं दवरच्या मेजा वयर दवरन नांव बरोवचें. नातर हाडटना एकल्यान हाडचो पाटी व्हरतना आनी एकल्यान व्हरचो अशें जाता. त्या देखून तुमचो दुंप खंयचो म्हणून कळच्या खातीर तातूंत नांव बरोवन एक चीट करया. येवचो आयतार पास्कांचो आयतार पयले मीस सकाळीं 6:30 वरार आनी दुसरें मीस सकाळीं 8 वरांचेर आसतलें. दुसऱ्या मिसा उपरांत बेजार केल्ले आगमेंत तुमी वरी येता. भगवंत हप्त्यांत सांजेच्या सेरेमनीक हजर जावंक वाहनार येतल्यांनी तुमची वाहनां पेरोकियल इस्कॉलाच्या मैदानार वा सिंडिकेट बँका लागसर आसच्या जाग्यार पार्क करची. दया करून त्या दिसा हांगासर कंपाउंडा भितर दवरनाकात. थोडे दवरतात. लोकांचो संख्यो चड आसा इशीन दिशीन वचोंक कस जाता. त्या देखून निमाण्या शुक्रारा दिसा दया करून तुमची वाहनां बँकाच्या सायडीन नातर हांगासर इस्कॉलाच्या कंपाउंडांत. भगवंत हप्त्यांत देवस्तुतींत भाग घेवच्या वाड्या घरांनी बुधवारा सांजेर 5 वरार इगर्जेन सांगाता मेळचें. भगवंत हप्त्यांत उक्त्या मैदानार बसका मांडूंक हर एका वाड्यांच्या 2 जाणांनी ब्रेस्तारा सकाळीं 8 वरार हांगासर येवचें. हर एका वर्सा हांव सांगता थोडे वाडे मात्र येतात थोडे येवंकूच येनात रेग्युलर येनात. त्या देखून परतून सांगता वाड्याच्या गुरुकारांनी 2 जाणांक दडोवंक म्हणी प्रयत्न करचे. पेजार वराडो गोवळीक परिशदेच्या जमतेर घेतिल्ल्या निर्णया प्रमाणे येवच्या मंगळारा 15 तारीखेर पेजार सलच्या 241 कुर्सा वाटेच्या भक्तीपणाक पेजार वराड्याच्या लोकांचे यात्रीक पयण आसा केला. पेजार कुर्सा वाटेक पेजार वराड्याच्या सक्कड बिरगजांचो लोक 15 तारीखेर मंगळारा सांजेर 3 वरां जावन 15 मिनिटांचेर चेकपेस्टा कडेन सांगाता मेळटात. थंय तावन निराशेतावन बरवर्शाक म्हणल्या बंदेरा काल पांय वाटेन पेजार इगर्जेक पयण करतात. आमच्या विरगजेतावन जाता तितल्या लोकांनी ह्या बरवर्साच्या यात्रेक पयणाक सांगाता मेळ जाय म्हणून उलो दिता. चडतीक बिवर हातपत्राचेर आसा तुमकां थंयसर फाटल्यान मेळटली. सांज उजे PU कॉलेज बचपे एडमिशनाक एप्लिकेशन दिवंक आरंभ जाल्यांत आर्ट्स कॉमर्स आनी सायन्स भुरग्यांनी वेळार वचून सीट अमानत करची. आतां आमकां सबार जाणां टिचरां एडेड टिचरां येतात आयल्यांत. मस्तुकडे कॉलेजी उपरांत बंद जाता आसतना सरकारान येदोळचूर खाण गेल्लीं टिचरां एक्सपिरियन्स्ड मस्त वर्सांचे अनुभव आसलेली ती हांगासर आमचे लागीं विसार येतात. एका टायमार आमकां आमी विसारतले आतां ती विसार येतात आनी अशें अनुभव आसलेली टिचरां आमकां मेळ्ळ्यांत. त्या देखून देवाक आमी अर्गां दिता. तुमच्यो भुरग्यांच्यो सिटी वेळार अमानत करात. मागीर अखेरीक येवन मेळोवं ना म्हूण सांगनाकात. एडमिशनां येदोळच ओपन जाल्यान. सोमारा सकाळीं 7:30 वरां तावन 12 वरां पर्यंत वाड्यांतल्या पिडेस्तांनी प्रायवंतांक कुमगार हाडून येतले हांव. त्या देखून वाड्याच्या गुरकारांनी ही जबाबदारी तांकां वर्साय आसा आनी तांकां कळीत आसा ती समजून घेवची आनी कुमगाराक हांगासर व्हरूंक येवचें. खंय तावन खंय कोणें व्हरचें म्हणून त्या ग्रुप्स गेल्यात त्या ग्रुपांनी
पळोवन विलेवारी करची. खरेंच म्हणतलो म्हजो सॅक्रिफीस CVDPची कवरां तुमकां गुरकारा मुखांत पवीत केल्लीं ती दया करून ह्या म्हयन्याच्या अखेरी भितर इगर्जेच्या दप्तराक फाटीं पवीत करूंक विनंती. खंड्यांनी घालनाकात, ह्या इस्मॉलाच्या आयदनांत घालनाकात, ऑफिसा कडेन पवीत करात. सांज जुजे PU कॉलेजीचे रिजल्ट आयला 79.50 आसून 17 भुरगीं डिस्टिंक्शन, 88 भुरगीं फर्स्ट क्लास आनी 37 सेकंड क्लास पास जाल्यात. हे फावटी सगळ्या आमच्या भुरग्यांचे सगळे ओवरऑल रिजल्ट खाली 73% जावन आसा. पूण आमच्या फिरगजेंत आमच्या इस्कॉलाचे 79.5 जावन आसा. त्या देखून सर भुरग्यांक तशेंच शिक्षकांक हांव अभिनंदन पाठयतां. आमच्या फिरगजेचे SVP युवा संमेलन हर एका वर्सा बरेंच ह्या वर्साय पासकां बेस्ता संदर्भी फिरगजेच्या गरजेवंत कुटुंबांक मास आनी इडल्यो दिवची मांडावळ तांणी आसा केल्या. ह्या योजनाक स्वाकुशेन दान दितल्या बऱ्या मनाच्या दानींनी युवा संमेलनाचो अध्यक्ष सांदे विगार वा सिरिल लुईसाक मेळोवंक विनंती. आमच्या फिरगजेच्या सिमेत्रींत जनरल फंडांत निके पिल्ल्यांक तांच्या मोगाचेची हाडां काडून दवरशाक अवकाश आसा. तुमी पळयतात थंय भोव अपुर्बायाचे 40 आनी 8 कंत्राळ केल्यात. तसल्यांक हांगासर सेमेस्त्रेंत कंत्राळां करून दवरल्यांत. एका कंत्राळाक ₹20,000 हे DSSचे नियम जावन आसा आनी एक कंत्राळ 20 वर्सांचें जावन आसा. त्या देखून 20 वर्सां म्हणसर तें तुमच्या स्वाधीन आसतलें. इगर्जेक बरोवंक आसचें ऐवज तुमकां तिळसिलो मन आशिल्ल्यांनी बेगीनच संपर्क करचो. पूण कोणेय आनी मुखार मरोंक आसा म्हणून कंत्राळ रिजर्व करूंक ना उडास्तोरा आनी मुखार मरोंक आसा त्या वेळार कंत्राळ ना. कोणी सरल्यान जाल्यार आनी तांची हाडां दवरतात जाल्यार मात्र कंत्राळां रिजर्व करूंक. येदोळ सरल्ल्यांची कोणाची आसा जाल्यार कंत्राळां दवरूंक म्हाका ह्याच हप्त्यान मेळात. येदोळचो 4-5 जाण आयल्यात आनी उरल्ल्यांक पयले आयल्यांक पयलें सिलेक्शन आसा. सकयल गी मदें गी वयर गी म्हणून. मार्च म्हयन्यान चलोवन व्हेल्ल्या बायबल क्विजाचें फलितांश ह्या परी आसा. बहुमानां जोडिल्ल्यांची नांवां: मायकल साल्डाना, फातिमा पयलोवडो, विगार बपानी. विजय जाल्ल्या स्पर्धांत विजय जाल्ल्यांक बहुमानां वितरण करी जाय म्हणून विनंती करता. मायकल साल्डाना, फातिमा पयलोवडो, सेलीन मोरास, सान पेद्रो वाडो, विम्पल मोरास, सान पेद्रो वाडो, फ्रिडा डिसोजा, पोंपई दुसरो वाडो, वेनोना शावेल डिसोजा, सान फ्रांसीस पयलो वाडो, रिवन जॉय पिंटो, सांत आंतोन वाडो, रेनल सिक्वेरा, नित्या दरवाडो, हेलेन फ्लेवी रोजारियो, फ्रांसीस पयलो वाडो, रिशॉन स्वीड नोरोना, सान पावल वाडो, रियोन पॉल पेरेरा, सान थॉमस वाडो. स्पर्धांत जिखलेल्यांक तशेंच बहुमानां वितरण केल्ल्या सहायक विगार बापांचो हांव देव बरें करूं म्हणटा. उबे रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड